सो आमी आतां आसा हांगा आतां ओल्ड गोवा बायपास रोड जो मेरशे जंक्शना कडल्यान जो स्टार्ट जाता थंयसर आसा आमी. आनी फाटल्या दिसांनी पयलें आमी प्रुडंटानूच एक एक्सपोज केल्लो की जो बायपास जो सर्वीस रोड हांगा स्टार्ट केला, कित्याक जे मेन रोडाक काम चालू आसलें म्हणून सर्वीस रोड स्टार्ट केल्लो. इतके दीस जाले आतां स्टार्ट केल्लो, पण सर्वीस रोडारूय काम केल्ले ते कळोन येता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केल्ले थंयसर ते केबल घालपा खातीर ते काम करून जाले. मात जे टेंपररी तेंच्यांनी ते गुणे घातलेले ते खंय तरी गाडयो वचोन वचोन गेले आनी होल पडलेलो. आनी आमीच जे प्रुडंटान हांगा तेन्ना दाखयल्ले की हांगा एक्सिडंट जावं शकता म्हणून, कित्याक व्हणको जे गुणे घातलेले ते वचोन वचोन तो फोंडकूल पडलेलो, तो रब्बर घातलेली म्हणजे तेजेर जे गुणे घातलेले ते खंय तरी गेले. आनी प्रुडंटानूच परत सांगता तुमकां, प्रुडंटांनी तेन्ना सांगलेले की हेजेर खंय तरी एक्सिडंट जाल्यार तेज्याच फुड्यान त्याच राती त्याच टायमार खंय तरी गाडी त्या होणक्यान गेली आनी पडलेली. पण टेंपररी खंय तरी तेंच्यांनी जे सिमेंट घालून केल्ले, पण अचानक आमी पयले 2 दिसान येदो व्हडलो गोंयभर पावस पडले, खूब कडेन नुकसानूय जालें. त्या त्या पावसान ह्या जे सर्वीस रोडार जे सिमेंट घातले ते व्हांवून गेले आनी कंटिन्युअस ती काल काल पर्यंत ती येरादारी हांगा ह्या रोडांतल्यान सुरू आसली. आनी खंयसरूच गव्हर्मेंटाचे ज्या पीडब्ल्यूडीचे हेजेर लक्ष नासलें म्हणून हांगासले लोकल्स आसले तेंच्यांनी खंय तरी जी तुमी पळयता की ही झाडां थंय घातलेली की लोकां खातीर कळपा खातीर की हांगा एक फोंडकूल आहा आनी त्या फोंडकुलान पडोंक शकता म्हणून. आनी काल आमी एक व्हिडियोय पळयलो की एक जो डॅश कॅमेरांतल्यान तो रिकॉर्ड जालो त्याच रोडा वयल्यान सरळ हो एक्चुली सर्वीस रोड हो चालू आसलो आनी त्या सर्वीस रोडान लोक वयताले आनी तेज्या डॅश कॅमान जो कॅप्चर जाल्लो आहा की हांगाच्यानूच हो जो स्कुटरवालो आहा ते ह्या होणक्यान गेलो आनी तो पडलेलो आसा. सद्याक तरी आतां खंय तरी गव्हर्मेंटाक जाग येयली कोण तरी पडोन हांगा म्हणून आतां जो सर्वीस जो रोड आसलो तो आतां बंद केला आनी मेन रोडा वयल्यान ट्राफीक डायवर्ट केला. पण आमकां थोडे टू व्हिलरां आजुनूय थंयसर दिसता दिसाचे की ह्या रोडा वयल्यान येता. तुमी पळोवंक शकता हो होणको आतां तेंच्यांनी रिपेर सिमेंट घालून केल्लो, पण सिमेंट व्हांवून गेलो. पण केदो डीप आहा तो तुमी पळया की पावसान एका सायडीन कळना उदीक भरल्या कारणान की डीप जो रस्तो आनी उदकाच्या लेवलाच्यान कळना होणको कितलो डीप आहा तो. सो हो येदो व्हडलो आतां होणको हो आतां पळोवंक शकता, येदे व्हडले हांव अर्दे पांय सुमार पळय आतां भितर गेल्लो आहा. येदो व्हडलो होणको हो हांगा येयला. हितून टू व्हिलर पयलीं आमी दोन फावटी पयलीं हे टू व्हिलर हांगा पडलेले आनी गाडयो वयताल्यो काल. सो ह्यो कमीत कमी हांगा अशें कळोन येता की हांगा इलेक्ट्रिसिटीचे केबल जे केबलाचें काम हांगा चालू आसलें आनी तेंच्यांनी टेंपररी हांगा जे फातर घातलेले ते खंय तरी व्हांवून गेल्या आनी हो होणको आजून आसा तस्सो आहा. अशें दिसता की कोणें पीट मारलेल्या भशेन दिसता, हांगा स्विमींग पूल केल्ल्या भशेन दिसता. सो लोकांक कळोंक जाय म्हणून लोकल्सांनी हांगा जे लाकूड घातलेले लोकांक समजोवपा खातीर की हांगा बाबा होणको आहा म्हणून. सो गव्हर्मेंटाक तेजेर आजून काय रिपेर करपाचें काय आजून तेजेर सुचोवंक ना, पण आज खंय तरी जाग येयल्ल्या कारणान जे ट्राफीक आहा ते आतां मेन रोडा वयल्यान सोडलेले आहा. लोकांचें आतां म्हणणें आहा की बेगींतल्या बेगीन हो रोड जो आतां होणको तुमी पळोवंक शकता म्हाजे दोनी पांय भितर गेल्ले आहा. सो बेगीन येदो व्हडलो होणको हो पुरोवचो आनी जो लोकांक वचपा खातीर हो रोड जो सर्वीस रोड आसूं न्ही, पण लोक वयता हांगा कित्याक मेरशे वचपाचे मागीर रायबंदरा वचपाचे लोक हो रोड यूज करता वचपा खातीर. सो बेगींतल्या बेगीन हो रिपेर करपाचो हेच लोकांचे सरकारा कडेन विनंती आहा. साहील मांद्रेकार वांगडा हांव ओमकार फळारी, प्रुडंट मिडिया खातीर. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.